गोंयांत चल्लेली मोठी कॉन्ट्रोवर्सी म्हणटा ती देव खापरेश्वराची. जे कितें सिच्युएशन घडले तुमकां दिसता ते करेक्ट वे असलो? नाही, पहिली गजाल म्हटल्यार हे ताजे पयलीं कितें जालां ताजो म्हणजे कितें इन रायटींग जालां कोण कितें इन बशिल्ले ताजे पयलीं कितें करपाचें हाजेर भितर म्हणजे म्हजो तितलो पूर्ण अभ्यास ना. पण गोंयचो लोक हो आसा हो गोंयचो लोक हो पापबिरू, गोंयचो लोक हो देवाक मानता. आमी असे लोक आसात की उजवाती पुडो जर वाटेर जर घेतलो आनी ताजे तें देवाचें चित्र आसा जाल्यार तें सुद्दां आमी पांयां पडना थंयच पांय पडटा ताका. आमच्या हातून जी मूर्ती प्राणप्रतिश्ठा केल्ली आसता, ज्या हातून देवत्व आयिल्लें आसता ताका आमी देव म्हणटात. पण तरी आसतना आमी गणपती हाडपाक वता ती पयली ती मूर्तीच आसता, पण तरी पण आमी तिका भावनिक इतलें हें आसता की थंय पांय पडटा. हय, पूण खंय ना खंय ह्या हितून उजवातीक जे कितें पडलें जाल्यार थंय देवाचो जो विशय आसा तो देवाचो विशय हो एक वेगळे तरेन आसा. तातूंत हांव इतलो एक्सपर्ट जालो ना की ताजेर उलोवपाक. तातूंतले जे एक्सपर्ट्स जे आसात ते तातूंतले हातून पक्ष खंयच ना. सरकाराची भुमिका आणि त्या कॉन्ट्रॅक्टराची भुमिका जी कितें आसा तांच्यांनी कितें हें हातून घेतला तातूंत आसा. तातूंत भितर देवाचो कौल आनी कितें आसा हे वेगवेगळे मत आसता. कित्याक ह्या एका देवळान असोय कौल आसता की दुसऱ्या देवळान दुसरो कौल आसता. हांव ताजेर भितर परत एकदां सांगता ह्या कॉन्ट्रावर्सीच्या हातून भितर म्हाका मुद्दमून पक्ष म्हणून भितर पडपाचें ना आनी पक्षाच्या हातूनय कांय ना.